Diya Yadunaik, who made Goa and country pride by winning the Queen of Global Universe 2023 Grand Finale held at Royal Ascot Hotel, Dubai, arrived in Goa at Dabolim Airport. Speaking to media, Diya spoke about her experience after participating in fashion pageant and gave credit to her parents and family member for achieving the feat, particularly Marka MLA and Power Minister Sudhin Dhalika for supporting her financially. कशा किती आसले एक्सपिरियन्स किती आसलो कशी एक्सपिरियन्स असं खूप आशिल्लो की खूप जणां आयलेली खूप जणां बरीशी नवी आणि खूप जणां न्यू फेसीस आयलेली आणि त्यांच्या कडेन खूप किती शिकपाकूय बीन मेळ्ळें आणि त्यांच्या कडेन कॉम्पीट करपाकूय खूप मजाय बीन आयली लोकांक जशे लोकांक खबर ना एक्झॅक्टली किती हे आसता ते नेक्स्ट हां सो हो एक फॅशन पेजंट आशिल्लो जो इंडियेच्यान मागीर दुबय तेचे ग्रँड फिनाले जाल्ले आणि त्याच्या भायर तो जो फिनाले आशिल्लो तो 3 राउंडाचो आशिल्लो एक म्हणटा तो वॉक राउंड दुसरो म्हणटा तो इंट्रोडक्शन राउंड थर्ड म्हणटा तो क्वेश्चन एन्ड आन्सर राउंड सो हे तिनूय राउंड क्लियर करतकीरूच जे फायनल विनर जातात तेच डिसाईड झाले आतां फुडलो फ्युचर प्लॅन्स कितें आहा म्हणजे आतां तुम्ही हे सो आतां फुडलो फ्युचर प्लॅन असो आसा की म्हाका एक ऑलरेडी कॉल आयिल्लो आसा मुंबयच्यान की तूं आतां इतलें व्हडलें हें जिखून आयलां सो त्या खातीर तूं एक मुंबय तुका तुज्या खातीर आपूण एक स्पेशली माझ्या खातीर एक अवॉर्ड फंक्शन्स दवरता म्हणून सो तो एज अ पार्ट जावन आनी गोंयचें नांव वयर काडपाक खूब बरें दिसलेलें आसा हे सगळे क्रेडीट म्हाका म्हज्या मम्माक म्हज्या डॅडी जी म्हाजी फूल फॅमिली आशिल्ली जी म्हाजे फूल फ्रेंड्स आशिल्ले आनी जो म्हाका हेल्प एंड सपोर्ट केला म्हणटा तो सर धवळेकर सरांनी बीन केल्लेलो आसा सो हांव तेकाय बीन खूब थँक्यू अशें म्हटलां ह्या एका पावपाक खुबशे हांवें स्ट्रगल केला अशें किदें की ह्याच वर्सा पण एक 7-8 वर्सां अशीं जालेलीं आसा जी हांवें खूब काडलेली आसा आनी तितून खूब असो म्हणल्यार तो स्ट्रगल जाता तो की तुवें हें करप न्ही हें बरें न्ही पण हांवें हें फूल इंटू पॉझिटीव्ह वेन घेतलें आनी पॉझिटीव्ह वेन घेवन हांवें हें सगळें हें केलां म्हणून हांव आयज हांगा जिखून आयिल्लें आसा म्हाका खूब बरें दिसलें की आमी इतलें पयस वचो चेडूं म्हाजें विनर जालें म्हणून भरपूर आय प्राउड माय For Prime video journalist Shan Nawaz, Vasco.